मनोहर भाई पर्रीकर हे आमचे सगळ्यात व्हडले लिडर आसात। तांच्यांनी गोंयांत देशात पणजेत सगळी मोठ्या प्रमाणात डेव्हलपमेंट केला। त्या खातीर मनोहर भाईचो कोणीच अशा पद्दतीत कशाच पद्दतीत राजकारणा खातीर त्यांच्या नावाचो उपयोग करचो न्हू। दे आर अबाव द पार्टी। ओके, आफ्टर ऑल त्यांच्यानी केल्लो विकास हो आमी विसरूंक शकना। त्या खातीर ह्या बारीक बारीक सगळ्या जाणांनी कोणीच अननेसेसरी आपल्या राजकारणा खातीर मनोहर भाईच्या नावाचो त्यांच्यानी हे करचो न्ही। हांवें ऑलरेडी सांगलें, मनोहर भाई आमचे टॉप लिडर आसात आनी त्या खातीर अशा बारीक बारीक राजकारण्यांनी म्हणजे त्यांच्या नावाचो अशा पद्दतीत उपयोग कोणी करचो न्ही। आनी त्यामुळे मनोहर भाई हे पार्टीचे गोंयचे आसात, पण नॅशनल लिडरूय हे व्हडले आशिल्ले। आनी त्यामुळे हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की मनोहर भाई हे एका फॅमिलीचे उरुना, ते सबंद गोंयचे नेते आसलेले। आनी त्यामुळे मनोहर भाईच्या संदर्भात कोणीनूच आपल्या वैयक्तीक राजकारणाक लागून तेंचेर अशा पद्दतीचे कोणेच स्टेटमेंट करचे न्ही, कारण ते खूब व्हडले नेते जावन गेल्ले आसात आनी आमचे ते सगळ्यांचे आदर्श आसात। आनी त्यामुळे हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, कोणीनूच तांचे विशयी नाका ते कॉमेंट करचे न्ही।